सबंद रोड सायडीनसून फुटलेलो आसा, फोडलेलो आसा. कितें तरी वायर कितें केबल वापरपाक हें बी तितल्याच परीन सारकें करचें. श्रीपाद भाऊच्या घरा कडेन दोनूय सायडीन अशें झाडां बिडां आसा, ते बी नितळ करात. रस्त्याच्यो खांदयो मारल्या, पण ते खांदये सगळे बुरशे करून तशेंच दवरलेले आसा. सगळे नितळ करता जाल्यार सगळे सारकेंच नितळ करूंक जाय. सबंद रोडार हें बुरशेपणां आसा. घर नितळ केलें, आंगणूय नितळ करपाक जाय, हें तितलेंच गरजेचें आसा. होय आसा. सुंदर वातावरण, थंड, प्रार्थना करपाचे हे वातावरण मंद बरें शांतिकायेचें वातावरण दिसता हांगा. आनी बरें दिसता. तुमकां सांगता ओल्ड गोवा हे लोक खंयसून खंयसून भायरसून येयल्या, गोंयचे बी आसा. आनी कशे तरी एक लोक प्रत्येकाक मनान एक सेंट फ्रांसीस हेका लागून तेका लोकांक सामकी उमेदकाय उर्बा भोगता. आनी लोक हांगासर सगळे जाण बरेशे पळय ते खुर्च्यो घालून दवरल्या टायम टू टायम प्रार्थना करपाक लागून. शांतीमयकार दिसता ओल्ड गोवा हे फ्रांसीस झेवियराचे हे सगळे कशे आपले बरें पळोवपाक दिसता. खंयसून खंयसून लोक येयल्या, सगळे भायलेच लोक येयल्या कशें दिसता. टायम टू टायम मीस चालू आसता देवाक लागून आर्गांच. आनी कितलें सुंदर हे वातावरण, लोक सामके देवाक. आनी हांगा आतां ही नोयनां बी चालू आसा. आनी ह्या नोयनांक जायतो लोक सकाळ सांजे मिसाक लोक बसतात, सगळे आयकतात. बरें दिसता. थंडकायेचें हो जागो हा फक्त प्रार्थना करपाचो, देवा कडेन मागपाक, गोंय राखपाक लागून आनी आमकां सावध दिवपाक लागून. भक्तिमय वातावरण. ह्या रथान तेका बसोवन न्हिदोवन हाडलेलो तो हांगासर दवरलेलो आसा. पळया कितलें बरें दिसता. परत तेजो ज्या रथान तेका हाडलो पयचे सायड. पुलीस स्टेशना फुडल्यान हे सगळें नितळ करून घेतला PIन. ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशना वयल्या PIन हे सगळें नितळ करून घेतला. पळया अशेंच खरो म्हणजे जाल्यार सबंद रोड ओल्ड गोवा येवपाचो आनी वचपाचो सगळो आसपाक जाय आसलो, नितळ आसपाक जाय आसलो. पण फक्त पुलीस स्टेशन PIन करून घेतला आसतलें हे, म्हणून हे नितळ दिसता. गुड इट इज. आज आमी ओल्ड गोवा आसा आनी ओल्ड गोवा तुमकां आमी दाखयतात सगळे की रस्तो हेंच्यांनी केला, बरो केला, बरी गजाल आसा. पण रस्त्याच्या कुशीक जी झाडां मारपाची आहा ती तशीच दवरलेली आहा. थोडी झाडां मारल्या, ती सायडीक उडयल्ली आहा. मदीं रस्तो खणलेलो आसा, तो एकी कडेन तसो आसा. म्हणजे जळामळा खंय ना खंय कितें कितें आहा. कॅसिनोचो बोर्ड लायिल्ली आसा. अशें सगळे गजाली पळय. आमी घर नितळ केलां म्हणजे हे जे चर्चीस आहा ते सगळे नितळ जाल्या.
जे चर्चीस बिर्चीस नितळ जाल्या जाल्यार घर नितळ जाल्या उपरांत आंगणूय नितळ करूंक जाय आनी जळामळा तुमकां खबर आसा कोणूय खंयी ह्या ओल्ड गोवा रस्त्या कुशीक बसोंक सोदता तर रस्ते सगळे फोडलेले तुमचे अजुनूय श्रीपाद नायका आमचे MP श्रीपाद नायकाच्या घराच्या लायनीन तुमी पळयशात सगळीं ती झाडां बिडां मारलेलीं आसा म्हणजे खणलेलीं बी आसा ते सगळे नितळसाण करचे अशें म्हणून आमी मागता कित्याक 45 days हे हांगासर हो उत्सव जो आसा चलत रावतलो गोंयांक आमच्या लोकांक वेगळो मॅसेज दिवपाक गरज ना पीस आमचें गोंय नितळ आमचें गोंय आनी बरें आमचें गोंय आमी एकवटांनी जियेतात आनी सगळे जाण बरे भशेन रावतात हें आमकां दाखोवंक जाय जाल्यार सगळ्याच चारी वाटेन बरे भशेन गोंय रस्त्याच्या 3-3 मिटर भितर तरी सगळे नितळसाण करचें अशें म्हणून आमी मागतात कित्याक पळया झाडां कापल्या ती थंय उडयल्या रस्तो मातसो फोडला ते थंय उडयला श्रीपाद भाऊच्या घरा कडेन सगळीं झाडां रस्त्या कुशीची झाडां ती नितळ करूंक ना खुबश्या जाग्यार अशीं आहा झाडां बिडां नितळ सायडीची झाडां नितळ करूंक ना करता जाल्यार 300 करोड तुमी वापरता म्हटलेले खंयचे करोड आनी कितें करोड ते तुमी वापरून लोकांची नितळसाण दाखोवन लोकांक नितळ हांगासर 45 days वरात लोकांक भोंवनी आनी वरात देवाचो आशिर्वाद घेवनी आनी एकजुटीन सगळ्यांनी कार्य हें करूनी अशें म्हणून म्हाका